नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायगांवकार. गोंयान सगळीकडे जेन्ना पर्यावरणाची नासाडी, पर्यावरणाची हानी सुरू आसा असो बोवाळ सुरू आसतनाच आता सरकारान संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान पुराय गोंयभरान 10 लाख झाडां लावपाची मोख दवरल्या. आता ही 10 लाख झाडां ही 90 दिसान सरकार लायतलो. ग्रीन गोवा क्लीन गोवा अशें नांव ताका सरकारान दिल्लें आसा आणि केंद्र सरकारची आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची एक पेड माँ के नाम अशा संकल्पने सकयल ही येवजण सध्या सरकाराची सुरू आसा. तातूंत आनी एक येवजण ॲड जाल्या ती म्हटल्यार ग्रीन कॉरिडॉर नॅशनल हायवे फ्रॉम पत्रादेवी टू पोळे हो ऑलमोस्ट 70 ते 80 किलोमिटराचो जो हायवे आसा तो ग्रीन कॉरिडॉर म्हणून डेव्हलप करचो. त्या हायवेच्या मदेगात मागीर त्याच्या कुशीक व्हडा प्रमाणात झाडां लावप अशा पद्धतीची येवजण ही सरकाराची या सगळ्या उपक्रमा फाटल्यान आसा. संवसारीक पर्यावरण दिसा कशा पद्धतीन झाडां लावपाच्यो कार्यावळी वेगवेगळ्या जाग्याचेर जाल्यो ह्यो तुमी पळयल्यात आसतल्यो. आमच्या जाणट्यांनी बाबड्यांनी येदी व्हडली त्या वेळार झाडां लायली, ताची फळां आयज आमी खातात. पूण अशा पद्धतीचो महोत्सव हो तांणी साजरो केल्लो काय कितें असो एक प्रश्न आमकां पडटा. एक आपली जबाबदारी ह्या निसर्गा प्रती आणि फुडल्या पिळगे खातीर तांकां ऑक्सिजन मेळचें, तांकां फळां मेळचीं ह्या उद्देशान तांणी तें सगळें केल्लें. पूण आयच्या घडयेक फोटोग्राफी, व्हिडिओग्राफी, रिलां आणि त्यो कार्यावळी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या इव्हेंट मॅनेजमेंटाचेरूच सरकार कोट्यांनी रुपया खर्च करता अशें आमकां पळोवपाक मेळटा. काय नज सरकारच्या तिजोरीन केंद्रा कडल्यान बरोच पयसो येयल्लो आसा आणि तोच सरकार खर्च करता अशें सरकार सांगपाक शकता. पूण हो पयसो हो तुमचो आमचो लोकांच्या बोल्सांतलो टॅक्सांतल्यान कलेक्ट केल्लो पयसो हाची जाणविकाय जर सरकारान दवरली जाल्यार पुराय जातली. आता ही 90 दिसान 10 लाख झाडांचो हिशोब जर आमी केलो जाल्यार ऑलमोस्ट दिसाक 11,111 झाडां ही सरकाराक लावची पडटली. जर लायली जाल्यार 10 लाखाची मोख ही साध्य जावपाक शकता. दुसरी आनी एक गजाल सरकारचें म्हणणें आसा की जर दर एका मतदारान, गोंयान ऑलमोस्ट 10.5 ते 11 लाख मतदार आसात, दर एका मतदारान जर एक झाड लायलें जाल्यार ही मोख ऑटोमॅटीक पुराय जातली अशें सरकारचें म्हणणें आसा. पुणून मतदार झाडां कित्याक लायतलो? मतदारांक तांचे अधिकार, तांचे हक्क आणि तांकां फावो तशें प्रशासन सरकार दिता काय कितें हाची जाप पयलीं सरकारान म्हाका दिसता दिवची पडटली. जाल्यारूच मतदार सरकारचें आयकपाक शकता. आता हे ग्रीन कॉरिडॉर ही झाडां लावपाची जी स्पर्धा सध्या सुरू जाल्या त्या विशीं जेन्ना म्हायती काडपाचो आमी प्रयत्न केलो तेन्ना एक 2017चो हो इव्हेंट आमच्या नदरेक पडलो. हो तुमी पळोवपाक शकता. बीजेपीच्याच फेसबुक हँडलाचेर हो फोटो आणि हो मेसेज आसा. 2017 ह्या वर्सा तेन्नाचे मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आणि केंद्रीय रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या उपस्थितीत एक MOU सायन जाल्लो बिटवीन मॉर्थ अँड GSIDC आणि हो MOU हो आसलो रिगार्डिंग डेव्हलपमेंट ऑफ ग्रीन कॉरिडॉर. आता 2017 वर्साचो हो MOU नेमको सध्याचो ताचो स्टेटस कितें आसा? 2017 ही येवजण चालीक लागोंक ना काय कितें? आणि जर चालीक लागली जाल्यार ती झाडां खंय लायली आणि ती आसात काय कितें जितीं? ना जाल्यार तो सगळो फार्स थारलो आणि म्हणून आता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां नव्यान आता हो उपक्रम राबोवचो पडटा असो ताचो अर्थ जातलो. आता त्या वेळार मॉर्थान ही इनिशिएटीव घेतलेली. ह्या वेळार ती इनिशिएटीव मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज हांणी घेतलेली आसा. आणि मुख्यमंत्र्यांनी अशें सांगलां की 3 म्हयन्या उपरांत जे केंद्रीय मंत्री आसात MOFचे ते गोंयान येतले पळोवपाक. भुपेंद्र यादव हे गोंयान व्हिजीट करतले. हो ग्रीन कॉरिडॉर जो मिशन सरकारान सुरू केल्लो आसा ताचो स्टेटस पळोवपाक. म्हणटूच सरकाराक ही आता झाडां लावचीच जाली. आता 10 लाख झाडां दर दिसाक 11,111 झाडां लायली जाल्यार 10 लाख झाडांची मोख ही पुराय जावपाक शकता. ती सरकार कशा तरेन पुराय करतले हे सरकारूच जाणा. पूण सध्याच्या घडयेक सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपली कामां सोडून झाडांच लावपाक सरकारान सोडलेली आसात आणि जो तो आयज झाडां लायत आसा. पर्यावरणा खातीर ही बरीच गजाल. पुणून ही गजाल हाका एक अभ्यास जाय.
ताका शास्त्र जाय, ताका पद्दत जाय, बेठेत कार्यावळी करपाक म्हणून जर झाडां लायली जाल्यार तातूंतली कितली झाडां जिती उरतली हो तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा. खरें म्हटल्यार झाडां लावपाक दर वर्सा वन महोत्सवाच्या दिवसाक सुरू जावप. जुलय म्हयन्याचो पयलो वीक हो वन महोत्सवाचो आसता. पुणून सरकारान ह्या संवसारीक पर्यावरण दिसाचे निमित्त धरून झाडां लावपाक आतां पासूनच सुरवात केल्ली आसा. आता खरें म्हटल्यार झाडां लावप हो पर्यावरणाचो विशय. तातूंत वन खातें हे प्रामुख्यान ताचो आस्पाव जाय. पुणून हांगासर मुख्यमंत्रीच हो सगळो उपक्रम आपल्या खांद्यार घेवन सध्या फुडें व्हरता अशें आमकां दिसता. पयर संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान झाडां लावपाच्या कार्यावळीत नॉर्थ गोंयान आमकां वन मंत्री विश्वजीत राणे खंयच दिसूंक ना. पुणून ते मडगांवां दिगंबर कामत हांच्या वांगडा पूण झाडां लावपाक तयार आसले. आतां तांणी सावथ गोवा कित्याक सिलेक्ट केलें हे घडये विश्वजीत राणेच सांगपाक शकता. पुणून ह्या पुराय कार्यावळीच्या निमतान आमकां ही एक बातमी वाचपाक मेळ्ळी जी दैनीक तरुण भारताचेर प्रसिद्ध जाल्ली. संदीप कांबळी हांची ही बातमी. आणि तातूंत अशें म्हटलां की 2025-26 ह्या वर्सा एक पेड मां के नाम ह्या येवजणे सकयल सरकाराक गोंय सरकाराक 2 लाख झाडां लावपाची मोख केंद्र सरकारान दिल्ली. पुणून वन खात्यान विश्वजीत राणे हांच्या डिपार्टमेंटान ह्या एकाच वर्सा ऑलमोस्ट 5,39,000 झाडां लायल्या अशी आंकडेवारी आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. तातूंत कॅम्पा फंड, कॉम्पेन्सेटरी एफॉरेस्टेशन फंड मॅनेजमेंट अँड प्लॅनिंग ऑथॉरिटी ह्या अंडरूय ही झाडां लायली आसा. म्हणटकच 2 लाख झाडांची मोख आसली, थंय 5 लाख झाडां ही फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लायली. आता फाटल्या एका वर्सा लायिल्ली ही 5 लाख झाडां आयज जिती आसात तातूंतली कितली झाडां उरल्यात आनी कितली झाडां मेली हाचो हिशोब कोणा कडेन आसा हो आमी नकळो. पूण फाटल्या वर्सा जर 5 लाखाचें उद्दिश्ट विश्वजीत राणे हांणी जर पुराय केला जाल्यार ऑब्वियसली ह्या वर्सा 10 लाखाची मोख मुख्यमंत्र्यांनी दवरलेली आसा. कारण तांकां विश्वजीत राणे परस डोबरात हो झाडां लावपाचो प्रोग्राम तांकां सक्सेसफूल करपाचो आसासो दिसता. म्हणून तांणी ह्या फावट 10 लाख झाडांची मोख आपल्या कडेन दवरलेली आसा. आता ह्या दोगांय लिडरांच्या स्पर्धेंत पर्यावरणाचें रक्षण आनी पर्यावरणाचो जर विकास जाता जायत जाल्यार तिवूय म्हाका दिसता एक बरी गजाल म्हणची पडटली. आता एकी कडेन सरकार झाडां लायता म्हणटात, मोपा एअरपोर्टाचेर थंय 5 लाख झाडां लायली असो सरकारचो दावो आसा. मागीर आतां 10 लाख झाडां सरकार लायता, मागीर 5 लाख झाडां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लायली अशें सरकार म्हणटा. जाल्यार गोंयचें ग्रीन कवर हें खरें म्हटल्यार हें वाडपाक जाय आनी तें वाडलां असोय दावो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय करता. पुणून ही न्यूज आमकां एक सांगता, ज्या न्यूजा भितर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच एक अहवाल सांगता की फाटल्या 10 वर्सां भितर गोंयच्या फॉरेस्ट कवरा भितर ऑलमोस्ट 90 स्क्वेअर किलोमीटर क्षेत्र हें कमी जाल्लें आसा. हाचोच अर्थ गोंयचें फॉरेस्ट कवर हें कमी जायत आसा असो केंद्राचो अहवाल सांगता. आनी हांगासर सरकार मात लाखांनी झाडां लायल्या अशें म्हणत आसा. आता सरकारचीच अधिकृत म्हायती जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची ते अशें सांगता की फाटल्या 5 वर्सांक फक्त फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 23,000 झाडां कापपाची परवानगी दिल्या. आता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जेन्ना परवानगी दिता तातूंत एक झाड म्हटल्यार ते एका झाडाच्या नांवार 50 झाडां मारपाचे प्रकार हे गोंयांत चलतात हे वेगळेपणान सांगपाची गरज ना. आणि त्या खातीर 23,000 जर अधिकृत आंकडो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जाल्यार 23,000चे इंटू 50 जर तुमी करशात जाल्यार तो आंकडो कितल्याचेर पावतलो हें वेगळेपणान सांगपाक जायना. आनी त्या खातीर फॉरेस्ट कवर हें राज्याचें कमी जाता अशें केंद्र सरकार म्हणटा. घडये ते भरून काडपाक लागूनय ही सगळी धडपड सुरू आसूं येत. पुणून फॉरेस्ट कवर हें फळ झाडां आनी फूल झाडां लावन कवर जावपाक शकना. आयज वेगवेगळ्या विकास कामां खातीर ज्या पद्दतीन झाडांची कत्तल सुरू आसा तातूंतल्यान फळ झाडां आनी फूल झाडां लायलीं म्हणून ते कॉम्पेन्सेट जावपाक शकना हिवूय तितलीच म्हत्वाची गजाल आसा. आता रस्त्याच्या कुशीक झाडां लावपाचें जें सरकारान थरयलां अंडर ग्रीन कॉरिडॉर ह्यो सगळ्यो गजाली दाखोवपाक, पिक्चरायज करपाक सगळ्यो बऱ्यो. पूण प्रॅक्टिकल रस्त्यांची परिस्थिती आनी त्या कुशीक जर अशा पद्दतीन जर सरकारान झाडां लावपाचें जर थरयलें आनी तें सुद्दां झाडां लायता आसतना कसल्याच पद्दतीचें नियोजन जर करूंक ना
रोड इंजिनियरिंगाचो जर विचार करूंक ना जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सेफ ट्रॅफिका खातीर ना जाल्यार रोड सेफ्टी खातीर घातक ठरपाक शकतात. IRC म्हटल्यार इंडियन रोड काँग्रेस हाचे जे निकश आसात रस्त्याच्या बाबतीन आणि रोड सेफ्टीच्या बाबतीन ताचे रस्त्याचे बांदकाम करताना तर पालन जायत ना. पूण आता रस्त्याच्या मदीं सरकार फळ झाडां लायतले, फूल झाडां लायतले आणि मागीर गोरवां येवन ती रस्त्यार खावपाक रस्त्यार येतली. त्या गोरवांचेर कोण तरी गाडी मारतलो, ते मरतले. रस्त्याच्या कुशीक पयलींच व्यवस्थीत पद्दतीन शोल्डर ना. शोल्डर म्हटल्यार रस्तो सोंपल्या उपरांत काय जागा ही रोड शोल्डराक आसपाची गरज पडटा. कारण इन केस ऑफ इमर्जन्सी, इन केस ऑफ अशें जर समजा गाडी आंगार बीन येयली जाल्यार कुशीक गाडी घेवपाक मेळपाक जाय. पूण आयज कितलेशेच कडेन आमी पळयता व्यवस्थीत पद्दतीन रोड शोल्डरूय ना आणि अशा जाग्याचेर रस्त्या कुशीक जर झाडां लायलीं जाल्यार ती रोड सेफ्टीच्या बाबतीत कितपत धोक्यादायक ठरपाक शकतात हाचोय विचार म्हाका दिसता करचो पडटलो. रस्त्या कुशीक जर झाडां लागलीं जाल्यार रस्त्यार खंयचें जनावर ना जाल्यार जर मनीस भितर झप्प करून सरात जाल्यार त्या संदर्भातूय व्हिजिबिलिटीचो प्रॉब्लेम जावपाक शकता आणि त्या खातीर बेठेच खंयची तरी एक येवजण काडली चला रस्त्याच्या कुशीक लाया झाडां, जो तो लायत सुटला अशें जावंक जायना. ताची जतनायूय सरकाराक घेवची पडटली. ह्या येवजणेन PWD डिपार्टमेंट आसा पूण ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ना. सो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान न्हिदून रावनासतना ह्या गजालीचेर दक्ष रावचें पडटलें की ही झाडां जी लायतात ती रस्त्याच्या कुशीक म्हटल्यार रस्त्याक तेकोन न्हू तर रस्त्याच्या कुशीक जी जमीन आसा तातूंनाची. रस्त्याक तेकोन जर ही झाडां लायलीं जाल्यार भविश्यांत ताचो प्रॉब्लेम हो जावपाक शकता आणि त्या खातीर ही सगळी येवजण जी आसा ही येवजण सरकाराक म्हाका दिसता बरो विचार करून सरकारान ह्या येवजणेचो विचार करचो पडटलो. आता ह्या सगळ्या गजालींतल्यान खरें म्हटल्यार वन महोत्सवांतल्यान झाडां लावपाक सुरू जाता. पूण सरकारान संवसारीक पर्यावरण दिसाचो मुहूर्त सोदून काडून हो उपक्रम सुरू केल्लो आसा. खरें म्हटल्यार संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या मुहूर्ता दिसा सरकारान पर्यावरणाच्या बाबतीत जे गोंया मुखार जे विशय आसात त्या विशयाचेर भासाभास डिबेट आणि ताचेर कितें उपाय काडूं येता हाचेर खरी म्हटल्यार चिंतन जावप खूब गरजेचें आसलें. पयरूच एक रिपोर्ट हो प्रसिद्ध जाल्लो आसा आणि तातूंत वॉटर कंटॅमिनेशन उदकाचें प्रदूशण हें गोंयांत व्हडा प्रमाणांत सुरू आसा अशें तो अहवाल सांगता. ताचेर सरकारचे कितें उपाय येवजण आसा ही सरकारान म्हाका दिसता जाहीर करची पडटली. दुसरी गजाल कारापूर हांगासर जे आंदोलन सुरू आसा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा प्रोजेक्टाच्या विरोधात ती ऑलमोस्ट 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ह्या जमनीन जो प्रोजेक्ट येता ताका लागून एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट स्टडी केल्ली ना आणि तो रिपोर्ट गरजेचो ना अशें सरकारचें म्हणणें आसा. संवसारीक पर्यावरण दिसा तुम्ही फूल झाडां आणि फळ झाडां लायतात जाल्यार 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीन जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतलो ताचो पर्यावरणाचेर कितें परिणाम जातलो हाचो अभ्यास करपाची सरकाराक गरज दिसना. हातूंतल्यान सरकाराचो हेतू हो शुद्ध आसा काय फक्त ही ड्रामाबाजी नाजाल्यार जायरातबाजी करपाच्या संदर्भातूच सरकार हें सगळें करता हाचोय म्हाका दिसता विचार हो सरकारान करचो पडटलो. पर्यावरणाच्या फाटभुंयेर ज्या पद्दतीन गोंयान आयज गजाली सुरू आसात वेगवेगळे कायदे जे सरकारान तयार केल्यात 39A सारको कायदो जातूंतल्यान पर्यावरणाची हानी ही व्हडा प्रमाणात जावपाक शकता ताचो फेरविचार करप हें खरें म्हटल्यार संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान खरें काम सरकार करपाक शकता आसली पूण तें सरकार करिना. दुसरी गजाल म्हत्वाची इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीन जे बिल आयज विधानसभेन दिल्लें आसा गोवा एग्रीकल्चरल लँड प्रोटेक्शन बिल खरें म्हटल्यार त्या बिलाचेर जर चर्चा घडोवन हाडलेली संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान आणि ते बिल जर पास केल्लें जाल्यार तातूंतल्यान कितल्योश्योच गजाली ह्यो साध्य जावपाक शकता आसल्यो. तातूंत शेतां, बागायती, दोंगर मागीर झाडां ह्या सगळ्या गजालींचेर रक्षण करपाची तरतूद ही त्या कायद्यान आसलेली आणि खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता आमी पर्यावरणाक सन्मान दिवपाचें काम हें त्या अनुशंगान जातलें आसलें. म्हणून त्या बाबतीत सरकाराक कांयच पडलेलें ना. सरकारान आपली 10 लाखाची मोख ह्या निमतान झाडां लावपाची दवरलेली आसा. ह्या 10 लाखाच्या झाडां लावपाच्या मोखीन आता कितले कोटी रुपया खर्च करतले आणि कितले कोटी कोण कमिशन खातलो हो एक वेगळो विषय, तो कालांतरान स्पष्ट जातलोच. पुणून ही येवजण राबयता आसतना
प्रॅक्टिकेबिलिटीचो विचार जावचो, ही झाडां लायली ती कशी जगतली हाचोय विचार सरकारान करचो. सरकार म्हणटा ती जगोवपाची आमची येवजण तेंच्या कडेन आसा, PWD ती शिंपतली. PWDन आपलेंच काम व्यवस्थित करचें. ते झाडां शिंपपाचें काम जर आनी PWD दीत जाल्यार तातूंतय कोण तरी कमिशनां खातलो. म्हाका दिसता ज्यो गजाली शेतकार हांगासरलो सहजपणान करपाक शकता आनी आपलो एक निसर्गीक जबाबदारी म्हणून करपाक शकता, त्योय गजाली आतां सरकार जर करपाक फुडें पावला जायत जाल्यार म्हाका दिसता हें योग्य पद्दतीन सुरू ना असो ताचो अर्थ जातलो. ही येवजण खंय पावता, खंय ही 10 लाख झाडां लागतात आनी त्या 10 लाख झाडांची फळां कोण खाता तें येणारो काळ स्पश्ट करतलोच. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.